व्हिडिओची एक ही नवी माळ आणि सिरीज किंवा श्रृंखला असा जी गोयच्या संदर्भातले आणि विशेष करून महादयी न्हंयचे दैगण एकंदर गोंय राज्याची उत्पत्ती कशी झाली केन्ना झाली आणि आयज किती परिस्थिती असा एका दिसान गोयांत मनशांची वस्ती जावंक ना हे मनीस म्हणटा ते गोयांत केन्ना आयले कशे आयले खंयच्या मार्गान आयले तांणी फुडें मागीर कितें केलें गोंयचेर केन्ना कसल्यो राजवटी आशिल्ल्यो ही सगळी माहिती म्हाका कोंकणींतल्यान आयज 36व्या राजभास दिसाच्या निमतान दिवपाची आसा ही जी नवी साखळ जी आसा सिरीज जी म्हणटात व्हिडिओची ती कोंकणीतच केल्या हाजें कारण अशें आसा की आज महादयीच्या निमित्तान एक गोंयांत चर्चा चालू जाल्ली आसा तरातरांचे लोक तरातरांच्या पद्दतीन तरातरांची विधानां करूंक लागल्यात ते वाचतकीच खूब फाटी अजाप जाता की सखोल अभ्यास असल्या शिवाय भुगोलाचो इतिहासाचो थंयच्या न्हंयच्या एकंदर देगणाचो जीवसृष्टीचो आनी भुगर्भशास्त्राचो हायड्रोजिओलॉजी म्हणजे ज्याका उदकाचे आमी भुगर्भशास्त्र म्हणटात भौगोलीक हायड्रोलॉजी ते ग्राउंड वॉटर असू किंवा सर्फेस वॉटर असू ह्या जलसाठ्याची सगळी तांत्रीक माहिती नासतना सुद्दां आज आमकां उठसूट प्रत्येक जाण मुखार कॅमेरा आसा आनी हातांत मायक आसा म्हणटकीच कितें उलोवन मेकळो जाता अशें दिसता आनी प्रत्येकाक मत आसा ह्या विशयाचेर आनी मुख्य जरी उद्देश आनी रोग जरी कर्नाटक म्हादयच्या तांच्या भागांतल्या देगणांतले उदक हुबळी धारवाड आनी बाकीच्या थंयच्या तांच्या शेतकारां खातीर वळोवपाक सोदता म्हणजे आतां पर्यंत तांणी ते थोडे मलप्रभेन डायवर्टी केल्ले आसा जाल्यार हो सगळो रोग जरी थंय आसलो तरी निमाणे होय विचार करचो पडटा की स्वता येद्याच्या ल्हानशा आमच्या राज्याची माहिती आमकां कितली आसा आनी ती आमी कित्याक करून घेवंक ना आयज मेरेन हजारांनी जे कमेंट्स हांवें वेगवेगळे आतां 114 व्हिडियोज म्हजे आज युट्यूबाचेर अपलोड जाल्ले आसात म्हादयीच्या संदर्भातल्या वेगवेगळ्या विशयाचेर ते कमेंट्स वाचतकीच आसचे काय रडचे तेच कळना की लोक कित्याक कितें म्हणजे कमेंट करपाचो म्हणून करतात काय कितें फाटलो फुडलो विचार करनासतना असोय विचार हांव करतां केन्ना केन्ना कित्याक ते कमेंट तुमी जे करतात ते तुमी जबाबदारीन करपाची गरज आसता तुमचो स्वताचो अभ्यास बाबा त्या विशयान कितें आसा तें पयलीं तुमी कळपाक जाय आनी जर तो नासत जाल्यार कोणाची टिंगल मस्करी बी करप म्हणटा ती एक असभ्यता जाता ती आनी ती आमच्या संस्कृतीन अशी असभ्यता ना तुमी विद्वानाचो मान म्हणटा तो राखपाकच जाय कित्याक हातूंत 45 वर्सां ह्या विशयान भुगोल इतिहास संस्कृती आनी संपूर्ण विज्ञान जे आसा म्हादयी आनी इतर न्हंयचे तांचे भितर आमच्या सारक्या लोकांनी काडिल्लीं आसात आमी वैज्ञानीक लोक आसात वैज्ञानीक जे लोक आसतात ते संशोधनाचेर आधारीतच जबाबदारीन विधानां करतात तांची मस्करी टिंगल करप सोंपें आसता तुमकां कित्याक तुमी तें कांय केल्लें नासता म्हणटकीच तुमकां तें सोंपें जाता उलोवपाक आनी कित्याक कितें कमेंट्स मारपा खातीर पूण आमचो जो हाज्या फाटल्यान अभ्यास आसा ताज्या फाटल्यान वरांची वरां दिसाचे दीस म्हयन्याचे म्हयने आमी घालयल्ले आसात आनी ते आराम खुर्चेर बसून अशें न्हय थंय प्रत्यक्ष थंय भोंवन लोकांक मेळून थंयच्या परिस्थितीचो अभ्यास करून हें ज्ञान जें पुजायल्लें आसा त्या ज्ञानाचो आदर करपाची एक शिस्त जो पर्यंत आमच्या भारतांतल्या नागरिकांक लागना तो पर्यंत आमी फक्त एकमेका भितर झगडत रावतले आरोप प्रत्यारोप करीत रावतले टिंगल मस्करी करीत रावतले म्हणून ही जी माळ आसा ती हें अज्ञान आसा आनी जें आयज उखलापें वयल्या वयर सुपरफिशल अशा तरेची आज जी चर्चा जाता ती चर्चा कुशीन उडोवपाक आनी जशें आमच्या महाभारतान म्हणिल्लें आसा की एक सादी दिवटी एक सादी वाद जर एखाद्या काळखाच्या कुडीन लायत जाल्यार सगळो काळोख ना जाता एका वातीन साद्या एका मेणवातीन किंवां एका साद्या पण्टेन त्याच पद्दतीन आमकां जें कितें ज्ञान आसा तें राग लोभ मद मत्सर मोह हांची पर्वा करनासतना तें दवरपाकच जाय लोकां मुखार आनी ताज्या खातीर ही माळ आतां सुरू करता तातूंत सगळो इतिहास भुगोल हाजेर चर्चा जातली आनी ती कोंकणींतल्यान आशिल्ल्यान म्हाका दिसता की ती कोंकणी जाणकारां भितर
लोकां भितर, विद्यार्थ्यां भितर आनी बाकीचे आमचे कोंकणी मोगी जे आसात आनी जे शिंपडून सगळ्या भारतांत आनी भारताच्या भायरय आसात, गोंयच्या भायर आसात, तांकांय बी सोंपेपणान कळटलें की बाबा हें केदें व्हडलें दायज आयज आमचे मेरेन पाविल्लें आसा आनी तें फुडेंय बी आमी कशें राखून दवरपाक जाय. दायजाचो विचार सगळेच करतात, हॅरिटेज हॅरिटेज म्हणून उयेली मारतात, पूण स्वताच्या वाड्या पासून, स्वताच्या गांवां पासून, स्वताच्या शारा पासून जेन्ना त्या दायजाचो विचार करतात तेन्ना प्रत्येकाक कळपाक जाय की आपणें कितें केलें. हें आपणें कितें केलें, वॉट आय हॅव डन, इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन फॉर मी. की प्रत्येकान विचार करूंक जाय की आपणें कितें केलें, आपलें कॉन्ट्रिब्युशन बाबा कितें आसा. हॅरिटेज कॉन्जर्वेशन, नेचर कॉन्जर्वेशन, बायोडायवर्सिटी कॉन्जर्वेशन, इकोसिस्टीम कॉन्जर्वेशन, ह्या बाबतींत आपणें कितें केलें. हें सगळें आयकून आनी पळोवन तुमी जर आपणें कितें केलें ह्या प्रस्नाचें उत्तर सोदलें जाल्यार म्हाका दिसता हाजे फुडें खूब फायदो जातलो.